खणीचो प्रश्न आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान वाडयलो असो आरोप करत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पार्सेकाराक दोशी थारायलो। सर्वोच्च न्यायालयान गोंयांत खणीचेर बंदी हाडिल्ली, पूण पार्सेकारान कायद्या भायर वचत लिजांचे नूतनीकरण केलें अशें सावंत म्हणटा। दाभाळा भाजप कार्यकर्त्यांचे मार्गदर्शन करपी बसकेत प्रमोद सावंत उलयतालो। खणींचो प्रस्न खरें म्हणल्यार काँग्रेसीक लागून उपरसलो। उपरांत कांय तेंपा खातीर खणी सुरू जाल्ल्योय बी, पूण सरकारान लिजांचें नूतनीकरण सुरू केल्ल्यान प्रकरण सर्वोच्च न्यायालया मुखार पावलें आनी लिजांचें नूतनीकरण बेकायदेशीर अशें कोर्टान जाहीर केलें अशेंय तो म्हणटा। सगळ्यो गजाली ज्यो आसा आमी समजून घेतल्या, आयच्या सुवातेक एकूच सांगता की थोडोसो संयम बाळगप हो एक अत्यंत गरजेचो आसा, कारण हो विशय काँग्रेसवाल्यांनी करून दवरला। आतां हेतून आमी म्हणटा आनीक थोडेशें जर कितें जालां आसत सुप्रीम कोर्टा खातीर जाला, कोण सुप्रीम कोर्टान गेला आनी कितें जालां तुमकां खबर आसा। माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर ताणें आउट ऑफ द वे वचून ती लिजां म्हणजे सायन केली, ताजेर केस जाता वाट्याचेर, म्हणजे ते आयज कोण उलयना, कारण ताजेर लोक आयुक्तान केस फायल जाल्या, तो लोक आयुक्तांचो केस अटेंड करता कित्या खातीर तर बायणी भागांतल्या जनते खातीर। आनी हे सगळे जर आयज विशय सोडूंक शकता आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे विशय सोडूंक शकता आनी आमी नक्कीच हो विशयांतल्यान सुटाव करतले। त्याची थोडो कळ सुद्दां थोडोसो संयम बाळगात, आमचे विश्वास दवरात, ह्या विशयांतल्यान निश्चितच आमी सुटका करतले ही म्हाका खात्री आसा। दाभाळच्यान आमचो खबराकार प्रहर सावड्डेकर।